श्री सप्तकोटेश्वर टेम्पल जे नार्वे ह्या गांवान भितर आसा ताचे जीर्णोद्वार म्हणजे श्री सप्तकोटेश्वर देवस्थान नार्वे डिचोली पुरातत्व खाते गोवा सरकार आणि सप्तकोटेश्वर मंदिराचो वो लोकार्पण सोहळा वो घडून येता आयज 11 फेब्रुवारीक। आम्ही वास्तविक 3 दिसांचो प्रोग्राम केल्लो आसा। 9 तारखेर हे सगळे धार्मिक विधी आसतले, 10 तारखेर परत धार्मिक विधी आणि 11 तारखेर वो लोकार्पण सोहळा एट द हँड्स ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंह महाराज भोसले या माननीय आमदार सातारा महाराष्ट्र हांच्या हस्ते वस्तुकी जातलो। सप्तकोटेश्वर टेम्पल हाका खूप महत्व आसा, ऐतिहासिक महत्व आसा, कारण हे टेम्पल 12व्या शतकान बांदले आणि ते कदंबा जेन्ना रुलर्स डायनेस्टी आशिल्ली त्या वेळार बांदले आणि तातूंत भितर खूबशे आमकां हिस्टोरिकल सिग्निफिकन्स मेळटात आणि आर्किओलॉजिकल ते रिमेन्स पळयले जर जायत त्या देवळाक खूप महत्व आसा। हे ओरिजिनल टेम्पल सप्तकोटेश्वर हे आशिल्ले नारोवा दिवाड हांगा आणि ते तिसवाडी आणि तातूंत भितर 12व्या शतकान बांदले नंतर ताचो डिस्ट्रक्शन जालें, ते मोडले गेले वेळें एक फावटी बहामनी रुलर्स म्हणून हे 1355 ते 1366 या काळांतरान भितर बहामनी रुलर्सांनी ते मोडले गेले वले आणि ते परत एक फावटी रिकन्स्ट्रक्ट केले। आमचे माधव मंत्री मिनिस्टर ऑफ विजयनगर एम्पायर अशे इतिहासान भितर ताची नोंद आसा आणि ते परत एक फावटी डिस्ट्रक्शन हाच्या नंतर म्हणजे 1540 पुर्तुगीजांनी ते संपूर्ण उद्ध्वस्त केले। पण ताच्या नंतर परत एक फावटी त्या टेम्पलाचो शिवाजी महाराजांच्या आदेशा वेल्यान आणि शिवाजी महाराजांनी 1668 या वर्साक ते परत एक फावटी पुनर्स्थापना केली आणि अत्यंत बरे तरेन या देवळाची पुनर्स्थापना केली। हे टेम्पल परत एक फावटी 350 वर्सांनी 2018 तुम्ही पळयतात की देवळाचे हे कितें ताचे जे फाटल्यान देवळाच्या फाटल्यान जे रिमेन्स आसात किंवा ताका खूप ऐतिहासिक महत्व आसा। देवळाचे साधारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी साधारण 6.5 कोटी या देवळाचेर जे सिव्हिल वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा। साधारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा आणि कन्सल्टंटाची फीज आसा साधारण 51 लाख। अशे रितीन या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्णरित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांधणी केल्ली आसा। आणि हे बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरे केअर घेतिल्ले आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागनासतना ताचे प्रिजर्वेशन ताचे कन्झर्वेशन आणि ताजी जी सँटिटी आसा ती मेंटेन करून या सगळे बांदकाम केल्ले आसा। आणि हे बांदकाम फक्त देवळापुरतेच मर्यादित ना तर जो पाथ आसा तोही तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेऊन विदाउट सिमेंट हे करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शनाखाली हे काम केल्ले आसा।